ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ जेजूच्या हजारपणांत आमी हांगासर आसो हो मोगाळ जेजू आमकां हर एकल्यांकी बेडच्याक आमच्या मुखार
ह्या उंड्या रकमी आजार आसाय. ह्या वर्त्या देण्या खातीर सोम्या जेजू तुका आमी अर्घां दिता. आमी तुका आराधन करता. तुवें केल्ल्या सर बऱ्यापणाचो आमी उगडास करता. आमच्या अंतस्करणाच्या गुंड्यात तुका आमी वगळसिता. उगडा जेजू, आमची अंतस्करणां जाणा सोतूं देव. आमची मेठां, आमची चिंतनां, आमचे शेगूण तूं जाणा सोय आमचो देव. तूं आमकां सोलोसो हर एका घडये घडयेनी तूं आमच्या सांगाता, आमच्या समोर आसो तूं आमचो देव. सर्गींच्या बापा, सोम्या जेजू तुका आमी मेळोवंक ह्या देव तेंपलांत हांगासर आसा. आमची एक मॅट जावन आसा तुका भेटोवंक येवचें. पूण तुवें ताची केसड मेटां कारण आमकां तूं मेळोवंक, आमकां गूण करूंक, आमकां आपडूंक, आमच्या कुटुंबाच्यांक बरें करूंक, आमचे कश्ट, आमचे हर एक जडाय तूं उणें करूंक तूं आमचे मदेगांत आसा. आमचे प्रास्तूत राटावळी, आमचे टेन्शन्स, आमचे भें, आमचे पिडा आमकां दोश्यो सबार संगती सोम्या तुजें तें समर्पण दिवच्याक आमी हांगासर आसा. हो इल्लोसो वेळ सोम्या तुजे सांगाता करसोवच्याक, तुजो अनुभव करच्याक, तुजे बेसांव घेवच्याक आमी हांगासर आसा. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक, म्हजे कडेन मागोवंक सांगल्यांक, मागता म्हूण बसयल्यांक हर एकल्यांक मागोवंक सोम्या हांव हांगासर आसा. सो म्हाका दैवीक उजवाड म्हाका दी. म्हाका तुजो दैवीक स्पर्श लाभय. म्हजें तें आसलें हर एक अवगुण तूं पयस कर. ह्या वेळार तुजो मोग करूंक, तुजो आराधन करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. ही स्वादीक साक्रामेंतां अर्गांनी ओगलाप तुका. म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या तुका हांव नामान करता. उपकार तुजो नियाळ धन्या. तुजें नांव वसून तुजी होगलीक हांव गायता. कुपीत म्हज्या देवा, तुका आराधन हांव करता. जेजू बऱ्या गवळ्या तुका वंदन आनी स्तुती जावं. मोगाळी इश्ट सोम्या तुका म्हजें प्रणाम. पवित्र साक्रामेंतांत उंड्या रुपी हाजर आसच्या मोगाळा सोम्या तूंच म्हजो विशेव, तूंच म्हजें समाधान. नवें जिवीत दिवच्या सोम्या, पातकां मोगसूंच्या सोम्या तुका आराधन. स्वादीक साक्रामेंतां तुका नामान. जेजू आमी नामांकन जेजू सांगाता रावूं, जेजूचो अनुभव करूं एक ल्हानशें गायन आमी करया. ही पवित्र साक्रामेंतां, ही दैवीक साक्रामेंतां सरमान आनी होगलाप तुका ससनाच्या ससना. ही पोवी sacrament most divine. All praise and thanksgiving be every moment thine.
आमचे कश्ट, आमचे दुख, आमचे संतोष, आमचे समाधान आम्ही तुका समर्पण दिता. आमचे हर एकी जिविताची घडी तू स्वीकार कर. आमच्या जिवितांत तूं एक कर सांगाती जावन तूं आसाय. आमकां राखलें, आमकां सांबाळलें, आमकां बरी भलायकी दिली. सगळ्या बऱ्यापणा खातीर सोम्या आमी तुका अर्घ दिता. आनी बशीन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 वोळ 13 अशी म्हणटा, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्ता सोवें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमच्या वयर वतून सोम्यान आमकां आशिर्वादांनी भरला. आज आमी सगळीं ह्या देव तेंपलांत आसा. सोम्यान आमकां कांयपणी आमकां बरें केलां, आमकां राखून व्हेलां, आमच्या कुटुंबाच्यांक समाधान दिलां. हें सगळें बरेंपण नियाळच्या खातीर ह्या उंड्या रुपारासच्या जेजूक आमी अर्घ दिवच्याक हांगासर येवन बसल्या. आमच्या जिवितांत हर एकी आमचें फाटलें मॅटकाण पळयल्यानंतर आमच्या सांगाता जेजू आसलो. जेजून आमकां कुमो केल्या, आमकां बरी भलायकी दिल्या. असलो अनुभव आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केला. कशें आमी हेरांक कितें आमी बरेंपण करता आसतना आमी तांचे तावन ती कशें आशेता कांयपणी बरी उतरां आमकां ती सांगून दी. आमचें तें मनशां सैम, पूण जेजू असल्या मनशां सैम बसोनी म्हज्या भुरग्याक, म्हज्या पुताक, म्हज्या धुवेक हांवें बरें केलां, तो म्हजे लागीं येवून दी अशें म्हूण जेजू आमकां कंपल्सरी करून आपयना. पूण जेजू अर्घ दिवच्याक आमकां राखून आसा म्हणलें तें सत. कित्याक आमी ताचीं भुरगीं, आमी ताची भुरगीं अर्घ दिवंक फावो. आमच्या सोम्या विणे आमी कितेंच न्ही, सगळें जिवीत एक फावटी आमी व्हरून पळोवया. आमी सोम्याक पयस खंयचे येयल्या वेळार आमच्या कुटुंबांत असमाधान, आमच्या कुटुंबांत कश्ट, आमच्या कुटुंबांत हर एका रितीन एकान एका वटेन आमकां उणेपण भोगलां. पण सोमी आसतना आमचें थंय कांय उणेपण भोगूंक ना. सोम्याक आमी पयस केल्या वेळार असलो अनुभव आमचे थंय जाला. पूण आज आमी जाके वापरी सोम्याक सोदून आयल्या. आमचें काम सोड, आमचें टेन्शन सोड सोम्याक आमी मेळूंक आयल्या. त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया. आमची जबाब अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या तूं म्हजो देव देखून, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तूं रायाचो राय देखून, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या तूं म्हजो देव देखून, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या तूं म्हजें जिवीत आनी सर्वस्व देखून, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या तूं म्हजो मोग करताय देखून. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. का बऱ्या कुटुंबांत वागोवंक तुवें आमकां शिकयल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. पवित्र सभेंत आमकां भावार्थ जियोंक तुवें आदार दिल्ल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. दुलोब जेजू आमकां उंड्या रुपी आत्मीक खाण जाल्ल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. स्वादीक जेजू आमच्या घरच्या हर एकल्या संध्याच्या वय तुवें बेसांव ओतल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सर्गींच्या बापा तुवें आमकां हर एकल्यांक सांगाता हाडल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या कश्टांत आमच्या संतोषांत तूं आमकां बरवसो जाल्ल्या देखून, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबांत संतोष समाधान फावो केल्ल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. बरें जेवण, बरें खाण, बरें न्हेसूंक वस्तूर तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुजी काकूळ तूं आमकां तुवें दाखयल्ल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. परगवांत आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बरें काम राखून व्हेल्ल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. घरांत आसल्या भुरग्यांक बरें शिकाप जोडूंक तांकां तुवें आदार दिल्ल्या खातीर, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या कश्टान वारा वेळार
आमची सजारी आमची कुटुंबाची आमच्या मोगाची आमच्या सांगाता तुवें दवरल्या खातीर अर्ग आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आमच्या प्रायवंतांक तुवें बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्ग आनी होगलाप तुका सुमया जेजू प्रायवंतांची सेवा करूंक आमकां कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्ग आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आमी वावर करच्या थळार वावर करूंक आमकां तुवें बरें मन दिल्ल्या खातीर अर्ग आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आमकां बरी बुद्धवंत तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्ग आनी होगलाप तुका सुमया जेजू इकडी बर मौन रितीन एकानी एकानीतीर आमी अनुभव केला सुम्या सुम्या ह्या रितीन हांवें तुका अनुभव केला सुम्या तुका अर्घ म्हणया अर्घ तुका सुम्या जेजू अर्ग तुका सुमया जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू अरदान तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 praise the lord praise the lord hallelujah hallelujah अर्घ दिव्या आणि उभी राहून जेजूक आम्ही स्तुती कर गावया गीत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोल करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोल करता
Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. बसया समाथेवान बरयल्ल्या सुवार्तेंत जाके ह्या विशयांत एक उल्लेख आसा जेजूक मेळोवंक आशेवचो एक व्यक्ती ग्रेस्त मनीस दुडवादीक मनीस पण जेजूक मेळोवंक ताका आशा आसली एका ग्रेस्त मनशाक जेजूक मेळची आशा आसली एका पयशे करच्या मनशाक जेजूक मेळोवची आशा आसली समाजेंत स्थान मानांतल्या एका मनशाक जेजूक पळोवची आशा आसली देखून ताचें पयलें मॅट एडवांचर तें जावन आसा जेजूक मेळोवंक येवचें जेजू विशयान खबर मेळ्ळी ह्या मनशाक कित्याक ताका जेजूक मेळाय जाय म्हूण बगलें कित्याक म्हळ्यार ताका बदलावान जाय आसली पयशे आसले आस्त आसलें बरें कुटाम आसलें आनी ताका सगळीं ताका मान दितालें कित्याक म्हळ्यार ताचें तें आस्त बदीक आनी तो एक सूंक वासुली ताका भियेताले भियान मान दिताले पूण ताचें तें उणेंपण बगलें देखून जेजूक मेळच्या खातीर धांवोन धांवोन आयलो धांवोन धांवोन येवन एका रुखार चडलो एक ग्रेस्त मनशान एका रुखाक सोडून जेजूक मेळोवचें म्हळ्यार कितें लोक कितें म्हणून ताका पळयता आसतना आमच्या लागीं सूंक वासूल करतलो तोड्यान घेतलो आस्त बदीक आसा एक साद्या मनशाक वो रुखार सोडून पळोवंक आशेता म्हळ्यार कित्याची गजाल पूण तो लजोवंक ना तो भियोंक ना देखून ताणें मॅट काडलें एक मॅट ताणें काडलें पण जेजून 10 मॅटां काडलीं ताका मेळच्या जेजू शीत पास जावन वशेत आसलें पूण जेजू कितें करता ताका पळयता जाकेवा सकला देव ही उतरां जाकेवाक आपणाचें नांव काण कोण म्हाका आपयता जेजू आपयता म्हणल्यार त्या धैर्यान तो देंवोन आयलो जर आमकांय आमच्याच नांवान आपयलें तर आमकां कितली खुशी जाता जाकेवाक तीच खुशी जाली तो देंवून देवले तक्षण तो म्हणालो हांवें चूक केल्या कसली चूक केल्या हांवें मुस्तनाचे पयशे सर्ती घेतल्यात देखून हांव कितें करता हांव कितें लुकसाण केल्या ती हांव पाटी दितां कितें बदलावान पळया तो तयार आसलो बदलावानाक आज आमी जाकेवा परी जेजूक मेळोवंक आयल्या आमकां साबार राटावळी आसात घरा वचून रांदूंक आसा घरचें आमचें वस्त रुंबळोवंक आसा काम करूंक आसा राटावळ मुस्त आसा आमकां लोक कितें म्हणत मागण्याक आयले नंतर सोडन पूर आयला हाका कांय काम ना कोणी उलोवची आमकां आसताली पूण जाकेवा बरी आमी आमकां अनुभव जावंक जाय जेजूचो जेजूक मेळोवंक येवंक जाय असलें प्रयत्न करून आमी हांगासर येवन बसल्या आनी जेजू आमकां मेळोवंक म्हूण आयला तुमी एक मॅट काडला जेजून 10 मॅटां तुमचे की फुडें पयलें काडल्यात आनी आमी जाकेवा बरी थोडी बदलावान आमच्या जिवितांत हाडूंक जाय जाकेवान जेजूक मेळ्ळे तक्षण आपल्या जिवितांत बदलावान हाडली घरा आपोवन व्हेलें आनी त्या वेळार जेजू म्हणालो ह्या घराक तुका साल्वासांव आसा आज आमी मागोवंक हांगासर आयल्या जेजू सांगता तुका मात न्ही तूं कोणाक पुरो मागोवंक आयल्या पळय कोणा खातीर मागोवंक आयलाय तांकांय बरेंपण जातालें तांकांय तुमचें मागणें पावतलें हर एकल्यांकी साल्वासांव हर एकल्यांकी बरेंपण मेळटलें तुमच्या एकल्या वरवीं तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमच्या घरांत कश्टांत आसच्यांक वायट संवयेंत आसल्यांक मागोवंक तुमी आयले नंतर तांकांय बरेंपण मेळटलें उडासाक दवरा जाकेवाची जिनीस बदल्ली जाके एक बरी जिणी जिवंक प्रयत्न केलें आमचें मॅट तेंच जावं दी आमी हर एकली अस्कत सैमाची उणेपणाची व्यक्ती पूण आमचें थंय एक बदलावान येवं दी आमचें थंय नवें रूप येवं दी आमी हर एक व्यक्तींनी एक प्रयत्न केलें तर आमचें थंय बदलावान जाताली आमच्या कुटुंबांत थंय बदलावान जाताली जाकेवाचें ल्हानशें मॅट आपलें जिवीत बदलूंक सगलें आमचें ल्हानशें मॅट जेजूक पळोवन अनुभव करून आमी घरा वेताव तर आमच्या घरांत बरेंपण जातालें आमकां आपणूक जावचें तसलें बरेंपण जावचें ना
पूण एका आनी एका वाटेन आमकां बरेंपण आत्मीक रितीन आमकां बरेंपण जातलें. जेजू ह्या उंड्या रुपी आसा. त्या जेजूचो आनी अनुभव करया. आज आमकां मुस्तू राटावळी आमचे गरज्यो आसात. जेजूक आमी कांय सांगजे आमी सडावात आमच्या कश्टांत आसतना सोम्या तूं म्हाका दी, तो सोम्या म्हाका तूं राखून व्हर, अशी आमची मागची सवय जावन आसा. आनी जेजून आमकां खंयच्याकी ना म्हूण सांगूंक ना. आमकां जेजून बरेंपण फाव केलां. आमी दिंबेर पडया. दिंबेर पडचें म्हळ्यार जेजू कुस्सो आमी सरेंडर जावन रावचें. जेजूक आमी बागवून रावचें. देखून आमी दिंबेर पडया. आमच्यो गरज्यो, आमची तेसावां आमच्या बापाक, आमच्या सोम्याक आमी समर्पण दिवया. मागया पवित्र सभे खातीर, आमच्या बापा साहेबा खातीर, बिस्पां खातीर, याजकां खातीर, धर्मिकां खातीर त्याग बऱ्या मनान वावकर आसात. ती आमचे बरीच अस्कत सैमाची मनशां, आमच्या कुटुंबांत जळून आयिल्लीं मनशां, तांकां जेजूचो मोग हेरांक दिवं. तांकां जाय अशें बरें मन, बरी भलायकी, बरी सकत, बरें जिवीत जिवंक आदार सुमी फाव करून दी म्हूण मागया. मागया आमच्या राष्ट्राच्या हर एकल्या मुख्यालयां खातीर तांची सेवा आमकां गरज आसा. तांचें तें आसलें बरें मन आमच्या परिसरांत बरें हाडून दी. क्रुरी मुखेली आसा तर, बदलावान जायनातले मुखेली आसा तर देव तांचें मन मोवाळून दी. मागया आमच्या घरांत आसच्या, आमकां वळख आसच्या पिडेस्तांचो, वायट सुवंत आसलेल्या व्यक्तींचो, युवा जाणांचो, काम नासतना हेणे तेणे जावच्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचो, सैरीक जाय म्हूण सोंसच्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचो, तरणाट्यांचो देव तांकां बरेंपण फाव करून दी. कुटुंबांत पिडेस्तांची सेवा करची 6 जाणां आसात. तांकां देव बरें मन, हातपांयची बरी भलायकी दिवन दी. आमच्या घरांत अशी भुरगीं आसात, इस्कॉल वचूंक प्रारंभ केला. बरें शिकप तांकां मेळोवन दी, बरी जाणवाय तांकां मेळोवन दी, बरो फुडार तांकां लाबोवन दी म्हणून आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या सांगातान आसतना परगांवांत दुसऱ्या गांवांत शिकपाक कामाक म्हणून आसात, तांचो उगडास काडया. तांचे खातीर आमी मागया. आमच्या घरा लागीं शेजारी आसात, आमची मोगाची वा मोगाची न्हय आसली म्हणून आमकां भोगची आसात. आमकां कोणें दुखयलें म्हूण भोगची आसात. आमचे इश्ट आसात, आमचे कडेन मागूंक सांगले आसात. तांचो उगडास काडया. तांचे खातीर मागया. आमच्या फिरगिनीत आसच्या याजकांचो, धर्मिकांचो योजना आमी आती घेतलें घराचें जावं पुरो वा खंयचें आमचें योजन आसा तें सोम्याक समर्पण दिवया. आमच्या खासगी गरजांचो आमी उगडास काडया. आमकां समाधान, बरी भलायकी, शिकोवंक बरी मोत, आमचें पयन बरें जावचे खातीर, बरें काम मेळच्या खातीर, भुरग्यांचें देणें कोणाक जाय म्हणून आसा तसल्यांक सैरीक बरी मेळच्या खातीर, घरच्या सांद्यांक तुमी समर्पण दिले उपरांत तुमकांच तुमी समर्पण दिवया. जेजू, ही सगळी मागणी, ही म्हजी तेसावां तुज्या हातीन समर्पण दिता. जाकेव तुका मेळोवंक आशिल्लो, तुवें ताका स्वागत केलोय. आमी तुका मेळोवंक आयल्या, तुवें आमकां स्वागत केलें. आज हांव म्हज्या घरा फाटी वयता आसतना म्हजें तें बदलावान, म्हज्या कुटुंबाकडेन बदलावान कांयपणी नवें जावं म्हज्या जिणेंत तूं कर सुमया. जेजूचे आशिर्वाद घेवच्या नव्यांगीर. Sacramento,
तुया देवा विचित साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडयलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना आमेन. या नमस्कार करूया या नमस्कार करूया या नमस्कार मोगाळ भाऊ बहिणींनो सालोरेसाच्या सर्व भक्तिकांनो तुमकां सर्वांक ह्या मिसाच्या बेदनाक मोगाचो स्वागत. ह्या मिसाचेर हृदय बरी आसात. अर्गा मिसितात लिओना मेंडीस मुंबई, विक्टर पिंटो आनी कुटाम साग्नेस वडो, स्टेफी आनी स्टेफानिया पिंटो साग्नेस वडो, एग्नेस लास्रादो बिची आनी घरच्या माग मिसितात स्टेल्ला पिंटो साग्नेस वडो. देवादीन मोंतो डिसोजा अंचत्म्याक मिसिता सिल्विया डिसोजा सा लॉरेंस वाडो. देवादीन वाको आनी कुचुतेरेसिया अंचत्म्याक मिसितात मेरी राणी जोस बशपे. ह्या सर्व ते सावा सांगता आमची ते सावा मेळोवया कितें आमकां मागोंक आसा सा लॉरेंसाच्या पांयां थळार दवरया आनी भक्तीपणी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयती जावया. आयचें मिसाचें बलिदान आनी भक्तीपण सोलोवन व्हरूंक आमचे मदें आसात मानदीक बाप अश्विन क्रास्ता, बेंदूर फ्रिकेजीचे सहाय्यकार बाप तांकांय आमी स्वागत म्हणटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सावे आसूं. जेजू क्रिस्ता थंय मोगाळ भावानो भयणीनो आनी भुरग्यानो देवाकर गंदिवच्याक ह्या देव तेंपलांत आमी संगता जमल्या. सा लॉरेन्स आमचो मोगाचो सांत ह्या पुणशेताक येवन आमी सा लॉरेन्साक अर्गन दिवच्याक जेजूक आमी अर्गन दिवच्याक हांगासर आसा. आमी मागलीं ते सावां जेजू लागीं मागून आमकां फावो केला. जेजूचो मोगाचो जाल्ल्या वरवीं जेजूच्या लागशिल्लो सांज जाल्ल्या वरवीं आमचे खातीर तो मागून आमकां जायतले आशिर्वाद तो आमकां जेजू लागीं मागून धाडटा. आज आमची ते सवां आमच्यो गरज्यो आमी आमच्या सर्वेस्पराक आमी समर्पण दिवया. हें पवित्र बलिदान भेटोवच्याक आमचें उणेपण आमचें अस्कतकाय देवा मुखार वळखून आमच्या पातकांची दूख आमी धरया.
पदकांची दुखधन सांगात आमी मागया हांव हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून म्हगे वंशदान संवकार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया मौन रितीन आमच्या गरजां खातीर मागया बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटून भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळकायेचे सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षांचे कश्ट मरान सोसून महिमेवंत जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळ सोमो करूं आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी सोलूंक आमकां बोळ दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना दानियल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप दानियल नबूकदनेझराक म्हणालो राया तुवें एक दर्शन देखले एक अद्भुत मूर्ती तुवें पळयली ती व्हड आनी एकदम परचळीत आसली ती तुजे मुखार उबी आसली आनी ती पळोवंक भिरांकूळ दिसतली हे मुर्तीचे तकली आपूट भांगराची हरदे आनी बावळे रुपयाचे पोट आनी पेंकट पितूळचे तिची बागलां लोंगटाची तिचे पाय अर्दे लोंगटाचे आनी अर्दे मातयेचे तो पळयत आसलोय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासतना एक फातर कसलो येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोंगटाचे आनी मातयेचे पाय पडोवन तांचो चुरो केलो उपरांत लोंकाड माती पितूळ आनी भांगार असो सगळ्यांचो गिमट्या मळबा कळ्या वयल्या फला भाशेन चुर्यान सोरो जालो वाऱ्यान ताका उबोवन व्हेलो आनी ताची कुणापर्या उरली ना पूण मुर्ती पडलोलो फातर एक व्हड पर्वत जालो आनी ताणें सगळें पृथ्वी भरली हें सपन आतां आमी रायाक ताचो अर्थ सांगता तुका रायांच्या राया सर्गींच्या देवान राजवट पदवी बोळ आनी महिमा दिल्यांत मनशांक रानवट मनजातींक अंतरळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करूंक तुज्या हातांत दिल्यांत आनी तुका तांचो सगळ्यांचो अधिपती केला तूं ती भांगराची तकली तुजे उपरांत दुसरें एक राज्य उपजतलें पूण तुज्या राज्या इतलें व्हड न्हय आनी उपरांत तिसरें एक पितूळचें आनी तें आख्या संवसारार राजवट चलयतलें त्या उपरांत एक चवथें राज्य उपजतलें लोंकडा इतले गट जशे लोंकाड सगळे पडोवन ताचो चुरो करता तशें ते राज पयल्या राजाक पडोवन तांचो चुरो करतले अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकटाचे पाय आनी आकट्या तुवें पळयले असो अर्थ हो राज फाटलेले राज जातले पूण तुका
ताका लोंगटाची खोटसाण आजून आसतली देखूनच लोंकाड आनी मती मिसाळ जाल्ली तुवें पळयलाय. पांयांचे आंगठे अर्दे लोंगटाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटास राज अर्दे घट आनी अर्दे अस्कत जातले. तुवें लोंकाड आनी मती मिसाळ जाल्ली पळयलाय असो अर्थ हो ही दोनी राज लग्न संबंधान मिसाळ जातली. पूण जशे लोंकाड आनी माती संदूक जायना तशें ती राज्य एकवटतली. उर्चिनांत त्या रायाच्या काळार सर्गीचो देव केदींच नाश जावचे ना तसले एक राज स्थापीत करतलो आनी हे राज दुसरे परजेचे अधीन जावचे ना. हे राज आदल्या सगळ्या राज्यांचो चुरो करून तांचो हंत करतले आनी ते सदांकाल तकतले. जशे कोणाकच हात लागनासतना दोंगरा वयलो कोसलेल्या पात्रान लोंगटाची मातयेची भांगाराची आनी रुपयाची फोड केली म्हणून तुवें पळयलाय. तशें हें घडतले वर्त्या देवान घडच्या अशें ते रायाक दाखयला. सपन करे आनी ताचो अर्थ होस. देवाचे उतार्ये. सर्वेस पोरा मुसुर्गो तुझी ती हांव तुझ्यो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस पोरा तुझी मार्ग म्हाका दाखय. तुझ्या सदाच्या मार्गार म्हाका चलोन व्हर म्हाका बोध सांग. तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो चडवंदार. सर्वेस पोरा आमी सात्वीक जावन आसा. वाट सुटलेल्या भूत सांगून सारके वाटे तो हाडटा. खालत्या नीट वाटांनी तो सोडून व्हरता आनी तांकां आपोवन वाटो तो धरता. सर्वेस पोरा तुझी दया उबारता. सर्वेस पोरा तुझी दया उबारता. मोरा पर्यान विश्वासी राव म्हणटा सोमी आनी हांव तुका सयत सोमोकोड दितलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तेदवा
लोकां जम्या मदले थोडे जण देवाळा विशयांत उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरुंगार आयला म्हणटाले. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदप्या सोफातो सेती उर आसोना तसले दीस येताले, सक्कडी कोस लावन घालताले. तवळ तांणी तांचे लागीं विचारलें, मेस्त्री, ह्यो संगती केदाळ घडटल्यो? त्यो घडसो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो? तवळ जेजून तांकां सांगी लागलो, कोणेंय तुमकां फसयन अशें सत राय करा. सबाळ जण म्हजें नांव येताले आनी हांव सुतो आनी नेमेरलेलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणून म्हणटाले. पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां खडखया विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. संगती घडा जैस पण अंत तक्षण घेवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्रांचेर आनी राज राज्याचेर झुजांक देंवतले. थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकासर भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र खुणां दिश्टीक पडटल्यो. देवाचें उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हाका भावनो, भयणीनो आनी भुरग्यानो, आमी टायटानीक शिप्पा विशांत आयकलां, आमी फिल्मी थोड्यांनी पळयलां. आनी हें शिप 1900 एक 100 वर्सां आदलें एक शिप आनी त्या विशयांत आमी एक थोडी समजणी घेवची. तें शिप मजबूत शिप जावन आसलें आनी ह्या शिपांत 2000 सडीत लोक खैन करतालो. शिप बांदून जाल्या उपरांत सगळ्यांनी वडवीक विचारली, शिप कितेंच जावचें ना. तितलें आलोचन, तितलें कन्न तें बांदलें देखून सगळें ऑटोमॅटीक जावन तें सांबाळटलें आनी पयन बरें जातालें म्हूण चिंताप दवर एका तराची हंकाराची उतरां सांगून हें पयन करूंक तांणी प्रारंभ केलें. पूण तें शिप उदकांत वचून आसतनाच मस्तपटी त्या शिपाक आवघड आसा म्हणून वॉर्निंगी दिल्लें. पूण तें तांणी तितलें मानून घेवंक ना, कित्याक तांच्या चिंतपा प्रकार हें शिप कितेंच जावचें ना. संवसारांत असलें शिप जावंकूच ना आनी मुखार कितेंच अवघड जावचें ना म्हूण चिंताप तांचें आसलें. पूण सकाळींच्या वेळार हें शिप 2000 लोक आसलें शिप उदकांत बुडटा आनी 1500 वयर लोक मरण पावता आनी सगळें नाश जाता. मनशाचें चिंताप आनी देवाचें चिंताप कितलें व्यत्यास आसा. जागृत रावूंक आमकां आपोवणें दिता. आमचें घर आमचें म्हणलें आमकां कितें आसा तें आमकां सेक्युरिटी दिता, आमकां राखून व्हरता असलें आमचें सादारण चिंताप. देव ना जाल्यारय जाता म्हणलें चिंताप आनीक ह्या दिसांनी सोडून आयलां. पूण जेजू आयच्या वाचपांत, आयच्या सुवार्तेंत आमकां एक ल्हानसो संदेश दिता, जागृत रावो. लोकां मदल्या थोड्या जाणांनी देवाळा विशयांत उलोवन अशें म्हळें, हा हें टेंपल कितलें सोबीत आसा, कितल्या दान आयिल्ल्या वस्तूंनी, कितल्या वर्सांनी भांगाराचें लेप लावन, मार्बल घावन कितलें मजबूत टेंपल हांगासर बांदलां. असली वडवीक उलयली. देवाळा भितर भावार्था विशांत, देवाळाक येवन देवाक नामांकच्या विशांत वडवीक ते उलोवंक नात. आपणाक कितें सोबाय दिसता भायल्यान असल्या सोबा विशांत तांणी वर्णन केलें. पूण जेजू एक सत्राय सांगता, कितें तुमी पळोवन आसात तें नाश जातालें. तांणी चिंतूंकूच ना. जो देवांचें हार्ट बीट पल्स तें टेंपल जावन आसलें, ताची सोबायच जावन आसली. तांणी तें जेजून असलें उतार सांगता आसतना तांकां असो राग आयलो की
कितें इतलें कश्टांनी बांदलें आमच्या पुर्वजांनी आमी नास जातले जावचें ना म्हूण तांणी चिंतलें पूण जेजू मरण पावल्या उपरांत रोमाच्या चक्रवर्त्यांनी येवन सगळें नास केलें एक फातोरी उरोवंक ना एक भांगारी उरोवंक ना कांय उरोवंकूच नासतालें बरी तें सगळें नास केलें जेजून सांगलें उतार सत जावंक पावलें आमच्या जिवितांत जेजू कितें ह्या सुवार्थेंतावन आमकां संदेश दिता एक आमी जागृत रावूंक जाय देवाच्या उतरांचेर विश्वासन रावूंक जाय आमचें कितें आमकां म्हणून देवान दिलां ताचे वयर चड पातयेनी दवरची आमकां गरज ना आमकां सगळें सेक्युरिटी दिता म्हणून आमकां सांगूंक जायना देखून देवाचे वयर विश्वास दवरूंक जाय बायली सोबाय बायल्यांच उरताली आत्मीक सोबाय आमकां आत्मीक संतोश आत्मीक समाधान दिवंक आमकां शकतलें जर आमच्या संवसारी वस्तू वयर आशा दवरली तर एक दीस कोसलून पडटा आसतना आमी ददस्पर जातल्या सोम्याचेर विश्वास दवरया आनी सोम्याचो मोग करया ह्या सोबीत देव तेंपलाक आमी हांगासर आयल्या ह्या तेंपलांत येवन एवकारिस्तान त्या जेजू लागीं आमी मागया सोम्या तुज्या विश्वासान चलोवंक म्हाका तुजो आदार दी ಪಾನಂಗು 119 119 बहिणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदान देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या अनेके पवित्र बेचदावा सर्वेस मानून घेऊ प्रितीच्या बापा तुज्या पुतान धरली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनीन थोपल्या गोवांच्या खणा परी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत परवा करिनासतना रक्त साक्षांचे मरणा वरवीं माविमन जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो ह्या स्मरान आमी संवसाराचे सोडवणे पासोत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित बापा सरपदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ शगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक खूब जावं दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय तुज्या विश्वासी मोगाची तूं तांकां साक्षी करताय तुजे सोडवणे सफळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख
आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी ती आमकां मागण्यान आदार दिता. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. खरोच तुम पवित तूं सगळ्या पवितपणाची जर तुज्या पवित्र ओतम्याक धरून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपल्याच कुशेन कस्टमरान सोसूंक पयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तो कांदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. कनव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगात पातकांचे बॉक्साने मेळच्या तुमचे पासूत आनी सुमेस्त मनशा पासूत तें वारावतलें हे म्हज्या उगडासा करात. बावटा सोगूट परगटूया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. जिविता सुंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखारींक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सुतेल्या मसुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पितुमेचेर विस्तारले तुजे पवी सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर थिका पिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या साकरा याजका वलेरियन लुईसाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्रांना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे शेती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माये संगाती बागेवोन जुजी पती बागेवोन अमदुता बागेवोन लॉरेस आमचो शारोती आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयले मागणे सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या शितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां थाळीन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवात सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवात दया करून ह्या जिवितान आमकां सवस काय दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशण अतिरिक्तले आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांती सुटे सर आकांतांतली आमकां वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थेचे दिश्टिकात तुजे कुशे परमण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपयली आमी सर्व सुभागी सुमया तुवें जे भितर येवचें म्हाका आफवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थूया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लॉरेन्साच्या काळजा परी आमची काळजां आमच्या दरबळ भाव भयणीच्या कश्टान आनी हाल उपाद्र्यांक उगाट आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पांय सुळसुळीत कर गरिबांचे आनी अनीत भोगतल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासून कश्ट मरान लेगून सोसूंक आमकां तयार कर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी मोगाळ सालोरेसाच्या सर्व भक्तिकांनो आज हे मंगळाराचे नोवेनाचे भक्ती फोन सोलून व्हरूंक आमकां कुमो केल्ले जावन आसात मानादीक बाप आश्विन लॉरेन्स क्रास्ता प्रस्तुत बेंदूर फ्रिगजेंत सहायक विकार जावन ते वावर दिवन आसात बाप आश्विन गांवान कुंबळा कासरकोड फ्रिगजीचे आनी आमी दोगांय बॅचमेट आमी आठ वर्सां सेमिनरी संघात शिकल्या आनी आमी दोगी बरे इश्ट जावन आसा बाप आश्विन वर्द मेळ्ळ्या उपरांत आपणाची 2 वर्सांची पयली सेवा मोडांका बंटवा फ्रिगजीन दिवन प्रस्तुत आतां बेंदूर सहायक विकार जावन ते वावुरतात बाप आश्विन सांगचे जाल्यार बाप आश्विन हे क्रिएटीव मनीस कितें जरी नवें जावं करचें बरें काम करचें ह्या मरिफात ते लोकां मागाळ जाल्यात बाप आश्विन आज तुमी हांगासर येवन हे भक्तीपण सोलोवन
नोवेन आदारून तशेंच शर्माव तशेंच आराधन केल्ल्याक विकारा तर्फेन सर भक्ती तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा दोन ताळयो दिवन बाब आश्विनाक आमी बरें मागचें तुमच्या मुखल्या मिसावांत आमी तुमकां बरें मागता मोगाचे न्हू नोवेन आमी आरंभ करया हात आमी जोडया दोळे आमचे धांपया सालोरेसाक आमी अर्गां दिवया सालोरेसा मरीफात देवाक आमी अर्गां दिवया आमचेर वतल्ल्या सर्व बेसांवां बसोतूम जायतीं बेसांवां आमचेर देवान वतल्यांत ह्या महान संतां मरीफात तांतली थोडी सांगची तर एकल्याक बोरवेलांत बरें उदक फावो जाल्ल्या खातीर एकल्याचे काजार बरे तरान जाल्ल्या बसोतूम एकल्याक सर आनवरांत दाखोवन व्हेल्ल्या खातीर एकल्याचो रिपोर्ट नॉर्मल येवन बरी भलायकी दिल्ल्या बसोतूम हेर जायतीं मोगाचें न्हू सालोरेसा मरीफात देवाक अर्गां दिवंक आशेतात ह्या पूर्ण शेताक आयिल्ल्या वरवीं ह्या पूर्ण शेतांत सालोरेसाचो दैवीक अणभव जायत्यांक जाला आनी देवाक तीं अर्गां दितात आमी पळयता जायतीं जाणां ह्या पूर्ण शेताक भेट करचें तांचें सकाळचें काम सुरवात करच्या पयलें तांचें वाहन हांगासर सालोरेसा मुखार रावन मागून वाती पेटोवन तांचो दीस ती आराम करतात देवाक ती अर्गां दितात सक्कड दिसा पासून आमी अर्गां दिवया आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा बसोत हो दीस हो घडी बरें तालेंतां बरें कुटाम सक्कड देवान आमकां फावो केलां तें सर्व सांगता घाल देवाक अर्गां दिवया मोगाचें आमी ह्या पुणशेता सावन जायतीं तेसावां घेवन आमी आयल्या जायते आमचे काळजाचे अथरेक आमचे लागीं आसात जायतीं जाणां आमचे लागीं मागोवंक विचारतात मोबायलान मेसेज धाडचे मरीफात ईमेल करचे मरीफात हांगा तेसावांत आशिल्ल्या बॉक्सांत बरोवन घालचे मरीफात आनी ह्या जगांक वैयक्तीक भेटोवन आमकां आमचे लागीं मागोवंक विचारतात एकल्याक ताच्या कोर्ट केसींत जीक मेळोवंक दोगांचें दुबेंत गेल्लें काम फाटीं मेळोवंक दोगांक बऱ्यो सैरिको मेळोवंक दोगांनी आमाल पियोवणे सोन्न बरी जिणी जियोवंक दोगांची फ्लॅट्स सेल्स जावंक एकल्याचें वर्कशॉप सेल्स जावंक एकल्याक परगांवांत वेची विजा बेगीनच मेळोवंक एकल्याच्या मोतीक समाधान सर्व बंदपासांतले ताका राखून व्हरूंक दोगां भुरग्यांनी सारकें उलोवंक एकल्याचें बिझनेस बरें जावंक तशेंच प्रत्येक कितें बसूत जोशील फेर्नांडीस हाका शिकल्लें बरें करन मोतींत उरचें बसूत नेल जॉर्ज हो 10वे क्लासीक शिकचो भुरगो हाका ब्लड कॅन्सर म्हूण रिपोर्ट आयला ताची गूण ताची पिडा गूण जावंक ज्योतिका जोस सेकंड इयर BSc एग्जामांत बरें करन बरोवंक बरें अंक ताणें जोडचे बसूत इतर जायतीं जाणां मागोवंक आशेतात सालोरेसाच्या ह्या पुणशेताक येवन म्हणजे आमकांय जायतें आमकां मागोवंक आसा आमचे बसोत आमच्या भलायके बसोत आमच्या कुटुंबादारां बसोत आमच्या इश्ट मंत्रां बसोत सर्वांची ते आसा मोगाचें आमची मोतीची इराराय मोतीची बेजाराय आमचे कश्ट आमची पिडा सक्कड सालोरेसाच्या पांया तळा दवरया आनी सालोरेसाक आमी समर्पण दिवया जेजूच्या नांवान बाबा
मागणी करता तुका जेजूच्या नावान बाबा ही मागणी करता तुका. सर आमी ती बिगल्या सालोरेसाक आमी गीत गावया. सालोरेसा लागीं मागणी इजेते वोन सालोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवका आणि माट्टिरा वरती पातीने आणि गोरोशान आम्ही तुझे सरशी आयल्या दयेन आमची प्रार्थना आयक आनी तुझी जिणी बरी आमची जिणी आमी रुपीत करू आमकां आदार दी देवाची आनी तेलाची सेवा करू आमकां प्रेरण दी देवा तुवें आमचो बोवाट चडय आमच्या सत्य जिवनांत बाबार्ता विरोधी आमच्या काढण्याचे जैत करूंक आमकां मजत दी तवळ तवळ पवित्र सक्रमेंत आमी जोडून आमचो बाबार दृढ करूंक आमकां बरें मोन दी दुबळ्यांतय पिडेस्तांतय आनी गत आदानांतल्यांतय उदार जावं आनी तांच्या गरजांत पावोवंक आमकां दया कर पवित्र युवकरस्तेय आनी मागण्याच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर कुर्सार केलेल्या झुजावन आमचे जिणेक आमी प्रेरण जोडून सर्गीच्या राजापासून वावरूंक आमकां बळ दी आमच्या सर ह्या जाणांक ताणी पवित्र सभेचे मुखेल खांबे आनी महान शिल्पी जावं तुजो आदार पडय क्रिस्तांवांक आनी बोवाटांत शेळिल्यांक सर्गेचो उजवाड आनी देवाची वळख मळाशी कर बाबाटा प्रमाणे बरी क्रिस्तांवची जीव आनी बागी मोन मरून सर्गांत तुजे संगीत देवाक बोलचो आमकां फावो जावच्याक आमचे खातीर देवा लागीं विनंती करून मागता आमेन. पिडेस्तां खातीर ह्या वेळार मागणे आमच्या घरांत आसलेल्या पिडेस्तांचो उडास काडया आनी विविध तरांच्या पिडेन कश्टोवच्या लोकांचो उडास काड तांचे खातीर आमी मागया. सोम्याचे नावी आमचो आधार सर्वेस पाव तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखीक पिडेक कश्टांक अडचणेक सांपडल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विस्मिता करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका सालोरेसान आपले चिनये आनी मरणान जायती आजापा करून तीस मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत ओडून हाडली. ताचे विणवणेन आमचो बोवाट वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले अनवारांतले आमकां निवार. हे घडये आमी उसारलेल्यो आनी उसारिनांतल्यो विणवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमा पासोत विनाती कर भाग्यवंत लोरेन्सा प्रार्थुया. सर पदवेदा देवा भाग्यवंत लोरेन्साक उज्याच्या वळवळांचे जैत वडची सकत तुवें दिली. आमच्या वायट वडण्याचो उजो पालवोवची सकत आमकां दी. आमी बावार्थान जियोंक आनी आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पाव तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार
मागीं कुर्साची कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.